हांगा कशें आसलेले पयलीं कोविडाचे पयलीं हांगा ओपन आसलेले आतां टोटल कोविडा कोवीड आसल्या कारणान गव्हर्मेंट एज पर द गव्हर्मेंट रूल हांगा बंद स्ट्रिक्टली केल्ले आसात. खुबशे भायल्यान विजिटर्स येता पूण तरी आमी रिक्वेस्ट करून तांकां सांगता की हांगा अलावड ना, गव्हर्मेंटान बंद केल्ले आसा आनी ते लोकूय थोडे आयकता थोडे आयकना. तांकां आमी बऱ्या पद्दतीन सांगपाचो प्रयत्न करता. जेन्ना डॅम भरून व्हावपाक स्टार्ट जाता तेन्ना चड लोक येता आनी आतां सद्याक आजच्यानूच स्टार्ट जाले भरपा हेजे फुडें सुद्दां लोकांनी हेजी येता आसतना सुद्दां कितें आसा नाजाल्यार लोक पणजेच्यान हांगासरल्यान येता आनी बेश्टीच आमकां कितें प्रॉब्लम करता की आमी इतले पयसले आशिल्ले तितले पयसले अशें सांगता आनी आमकांय वायट दिसता. पूण लोकांनी हेची दक्कल घेवची की शाळावले डॅम बंद आसा आनी जेन्ना स्टार्ट जातले गव्हर्मेंट तेन्ना तुमी तेंचे लोकांचे वेलकम आसा आमचे थ्रू अशें म्हाका म्हणपाचें आसा. सो इतलें सांगून हांव म्हणजे दुसरें आतां ह्या वर्सा तुमी सेक्युरिटी कितें बीन वाडयल्ली आसा? ना, सेक्युरिटी म्हणजे कशें आसा आमचे टोटल 36 हांगा गार्ड आसा टोटल आनी आमी बऱ्या पद्दतीन तिनी शिफ्टीन काम करता. आमचे भुरगेय तशे बरे एक्सपर्ट म्हणजे अशे तांकां कितें कोणाक सांगपाचें हे बऱ्या पद्दतीन कळलेले आसा आनी प्रॉब्लम जायनासतना ते आपली सेक्युरिटी प्रत्येक जाण नायट तीन शिफ्ट आसता, फर्स्ट शिफ्ट, सेकेंड शिफ्ट आनी नायट शिफ्ट. तिनी पद्दतीन ते आपल्या आपल्या पद्दतीन काम करीत आसता. हे सगळे आमी आमचे इच्छीत फळ आसा जे आमचे सिनियर एसओ आसा जी एच आर डी सी त्यांच्या मार्गदर्शना खातीर आमी अंडरूच त्यांच्या आमी म्हणजे सगळे गायडन्स त्यांच्याच असतात आणि ते एज पर त्यांच्या गायडन्स अंडर आणि आमचे डब्ल्यू आर डी जे ई असा त्यांच्या अंडरूच आम्ही काम करता आणि ते जे इन्स्ट्रक्शन देतात ते आम्ही फॉलो करता. आमी सांग्याच्या सालोले डॅमार आसा. प्रत्येक पर्यटकाचे तशेंच प्रत्येक गोंयकारांचे एक लक्ष केंद्रीत जाल्ले आसा ते सालोले हे धरण जे आसा त्याच्या खातीर एक पर्यटकांचो केंद्रबिंदू तशेंच हांगा डबल दुहेरी संगम जो आसा तो आमकां सांग्याच्या डॅमा सकयल पळोवपाक मेळटा म्हणटा बॉटानिकल गार्डन. आज हो जो डॅम आसा तो आयज सकाळी 6:10 भरलेलो आसा. गेल्ले वर्साक जुलयच्या गेल्ले वर्साक 9 तारखेक हो डॅम भरलो, 3 दिसां लेट म्हळ्यार 12 तारखेक हो डॅम आयज ह्या वर्साक भरलो आसा. हांगा जर तुमी पळयत तुमी सकयल सुद्दां पळयल्ले आसा सकयल सेक्युरिटी गेट जे आसा ते सेक्युरिटी गेटीचेर टायट सेक्युरिटी दवरले आसा. कोणाकच खंयच्याच पर्यटकाक हांगा अलावड ना कारण कोरोनाची महामारी तशेंच अन्य हे लक्षांत घेवन जलसोत खात्यान हांगा कडक अशें आपले जे बंदोबस्त आसा म्हणल्यार आमी सेक्युरिटी आसा ती दवरली आसा. आयज हो असो दुहेरी संगम तुमकां मुद्दम दाखयता. हो दुहेरी संगम जर पळयत हांगा शहारे जे येता ते जर पळयत जाल्यार एक वेगळी मजा तशीच वेगळो आनंद हांगा मेळटा आमकां. आनी गोंयची भितर एक नामांकीत अशें सालावले डॅम जावन आसा. आमचे सांगेचे भुशण अशें म्हणल्यार कांयच हरकत ना. अशें निसर्ग अशें संपन्नान अशें परिपूर्ण आसले अशें डॅम आसा. तशें सकयल जें बॉटनिकल गार्डन आसा आयज हो टोटल डॅम जो आसा तो पर्यटकांक टोटली बंद केल्लो आसा. जे संबंधीत अधिकारी आसा सांगे पाजीमळावले तेंच्यांनी एक नोटीस बोर्ड सो मारले आसा, नोटीस मारले आसा की हांगा पर्यटकांक नॉट अलावड म्हण आनी खंयच्याच पर्यटकांक ह्या डॅमार येवची न्हू अशें तेंचें एक गाराणें आसा. हांगा ह्या सायडीन जर पळयत तुमी ह्या सायडीन जर पळयत जाल्यार एक गंधाट जंगला भितर हो डॅम आनीक झाडां आनी निसर्ग सौंदर्य अशें हो परिसर तुमकां पळोवपाक मेळटा. असो परिसर तुमी जर तुमकां लुप्त उडोवपाक आसत जाल्यार खंय तरी कोरोनाची महामारी संपा काबार जावपाक जाय. तेजे नंतर खंय तरी ह्या डॅमाक तुमकां परत एकदां येवपाक मेळटलें. तशेंच हांगा आमी पळयताले की दर शेनवार आनी आयतार हांगा जात्रा जाताली. अशे पर्यटक येताले हांगा देश विदेशी पर्यटक हांगा मजा लुटपाक येताले. हे डॅमाचे उदक जेन्ना भरता व्हांवता आनीक सालावली न्हंयक वयता तेन्ना एक वेगळें लुप्त हांगा दिसून येता. इन गोवा खातीर उदय देकर सांगे.